नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 5 दिसांच्या शिंयाळी अधिवेशनाची सुरवात काल राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांच्या अभिभाशणान जाली. विकसीत भारत 2047च्या धर्तीचेर 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपा खातीरचो आराखडो निमणो पावण्यार पावला. 2037 मेरेन विकसीत गोंया खातीरची सगळीं उद्दिश्टां पुराय जातलीं असो विश्वास राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी अभिभाशणांत उक्तायलो. मुळाव्यो सुविधा, भलायकी, शिक्षण, वीज, भौशीक बांदकाम, शेती, उदका पुरवण, कला, समाज कल्याण, नुस्तेमारी ह्या सगळ्या वाठारांतल्या कामगिरीचो नियाळ राज्यपालांनी अभिभाशणांत मांडलो. कुशावती ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याक लागून मुळाव्यो सुविधा तयार जावन प्रशासन लोकांच्या दारांत पावतलें. पयलेच खेपो गोंयचो नक्षो कोंकणींतल्यान तयार जाला. गोंयचे दायज, संस्कृती आनी कोंकणीक उर्बा मेळपाचे दिकेन म्हत्वाचें पावल आसा. घर नांवार करपी म्हज्या घर येवजणेक लागून हॅपिनेस इंडेक्स वाडटलो अशी आस्त राज्यपालांनी उक्तायली. 8व्या गोंय विधानसभेच्या 12व्या अधिवेशनाचो पयलो दीस सोमारा विरोधकांच्या बोवाळान सुरू जालो. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांचे सयत विरोधी आमदारांनी राज्यपालांचें अभिभाशण सुरू जातकच सुरवेकूच बर्च बाय रोमियो लेन अग्निकांड प्रकरणाचो विशय लावन धरलो. ह्या वेळार आमदार एल्टन डिकोस्टा, कार्लोस फरेरा, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकार, कायतू सिल्वा तशेंच विरोधी पक्षांतल्या हेर वांगड्यांनी सभाघरांत बर्च अग्निकांडाच्या विशयाचे तक्ते दाखोवन खोलायेन चवकशी करची तशेंच सरकाराक अपेशी थारिल्ल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर उलोवप करपाची मागणी केली. स्वामी विवेकानंदाची 163वी जयंती रवींद्र भवनांत मनयली. स्वामी विवेकानंद हांचो मडगांव शारा कडेन आशिल्लो इतिहासीक संबंद लक्षांत घेवन मडगांव रवींद्र भवन वाठारांत स्वामींचो पुतळो उबारपाचो संकल्प राष्ट्रीय युवा दिना निमित्त जाहीर केलो. स्वामी विवेकानंद मडगांवांत आयिल्ले देखून तांचो पुतळो मडगांवां उबारपाची मागणी न्याय आसा. स्वामी विवेकानंदाचें केंद्र रवींद्र भवन मडगांव हांगा आसा. ते खातीर तांचो पुतळो ह्या वाठारांत उबारप योग्य थारतलें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी मुखेल सोयरे म्हूण उलयतना सांगलें. ह्या वेळार रवींद्र भवनाचे आदले अध्यक्ष दामू नायक, रवींद्र भवन अध्यक्ष राजेंद्र तालक, उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार, वांगडी सचीव आशा हरमलकार आनी मुखेल वक्ते वल्लभ केळकार हजर आशिल्ले. ल्हान भुरग्यां खातीर आशिल्लो तिसरो बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव आयज सावन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत सुरू जाता. आयज सांजवेळा 5 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. राष्ट्रीय स्तराचेर पुरस्कार प्राप्त जाल्ले नागराज मंजुळे ह्या वेळार हजर आसतले. ह्या महोत्सवांत गोंयांतल्या सगळ्या वाठारांतल्या शाळांतले विद्यार्थी वांटेकार जातले. भुरग्यां खातीर सिनेमा वांगडाच वेगवेगळ्यो सर्ती, कार्यशाळा आनी मनरिजवणेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. आज रोहन मापुसकार हांच्या एप्रील मे 99 ह्या मराठी चित्रपटान ह्या महोत्सवाची सुरवात जातली. वेगवेगळ्या 32 भाशांतले ल्हान भुरग्यांचे चित्रपट ह्या महोत्सवात दाखयतले. गोंयांतले 110 परस चड शाळांनी ह्या महोत्सवा खातीर नोंदणी केल्या अशी माहिती ह्या महोत्सवाचे संचालक बिपीन खेडेकार हांणी दिल्या. 17 ते 19 जानेवारी ह्या काळात गोंय रान महामंडळान गोंय रान महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष देविया राणी हांणी दिल्या. पणजीत कांपाल आर्ट पार्क हांगा जावपी ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें. महोत्सवाचे उरिल्ले 2 दीस सांजेच्या 5 वरांचेर कार्यावळी सुरू जातल्यो. गोंयची रानां, रानाची संस्कृताय, रानांत रावपी आदिवासी समाजाची जिवनशैली, पारंपारीक खाणां, जेवणां, खेळ, लोककला, लोकनाच हांचें प्रदर्शन जातलें. हे शिवाय इको टुरिझम, होम स्टे, देवराई, वखदी झाडां तशेंच हेर विशयांचेरूय उलोवप जातलें. पर्यटकां मुखार तशेंच गोंयच्या तरणाट्यां मुखार गोंयच्या रानांची गिरेस्तकाय दाखोवपाच्या हेतान ह्या महोत्सवाचें आयोजन केलां. हे शिवाय गोंयच्या रानांनी जावपी रानभाज्यो तशेंच हेर पिकावळी हांगा विकपाक आसतल्यो. ह्या महोत्सवांत आपमजत गटांची खाणा जेवणाची दालनां आसतलीं जाल्यार फुडारांत ह्या आर्ट पार्कांत अशा पद्दतीची 20 दालनां कायम आसतलीं अशी माहिती देविया राणी हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या परिक्षा पे चर्चा कार्यावळींत वांटो घेवपाक राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांनी व्हिडिओ भाशण सर्तींत वांटो घेवन आपल्यांक पात्र थारावचें अशें आवाहन गोवा राज्य शिक्षण संशोधन संस्थेन केलां. परिक्षा पे चर्चा कार्यावळीची 9वी आवृत्ती ह्या म्हयन्याच्या 3ऱ्या सप्तकांत जावपाची आसा. परिक्षा पे चर्चा कार्यावळ कित्याक म्हत्वाची वा आत्मनिर्भर भारत तशेंच स्वदेशी विकसीत भारत 2047 घडोवपाक कितली म्हत्वाची आसा अशा दोनांपैकी एका विशयाचेर विद्यार्थ्यांनी आपलो व्हिडिओ शाळांक दिल्ल्या लिंकाचेर अपलोड करचो अशें आवाहन GSCERTन केलां. लईराई फुटबॉल पंगडान आमदार चषक जिखलो. मयचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी आयोजीत केल्ल्या आमदार चषक 2025-26 फुटबॉल सर्तींत लईराई फुटबॉल पंगडान वस्तादपणाचो करंडो उबारलो. पणजे वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें तापमान 20 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ही प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.